सावरी गावाक जी देवस्थानां आसा तेंकां गोश्टकार म्हणटा तो जावपा जायना आनी हे वॉटरफॉल म्हणटा तुमी तो वॉटरफॉल न्हू ती नासाची कोण आनी तितून नाच न्हांवता आनी ती सगळी बुरशीपणां तुमी केले आतां आनी सगळे गोश्टकार जावन या उदकाचेर गांवांचेर सगळो मार येता हे लोकांक खबर ना म्हण गांवच्या लोकांक खबर आसा थंयचो नाच म्हण आगडे नाच आनी तुम्ही इतलो टाइम किती उलयता रे हा तुम्ही सांगाय मरे तो नाच ते कोणी न्हावपाचो म्हणून आनी थंय बुरशी जाता म्हणून तुम्ही सांगाय मरे तुमकां खबर ना आनी आज हे सकल सावरी गांवाक या पोत्र्याच्या देवस्थान आसा इतले कडक आनी हे जिते कोडीन आसा म्हणून हांगा भ्रश्टकार म्हणटा तो जावपा जायना आनी जेजे फुडें सुद्दां ह्या गांवाक अशें तशें वायट कांयच घडपा जायना आनी तें उदक त्या देवाच्या माथ्यार पडपाचे ते हनवाळे पडपाक जाय भ्रश्टकार म्हणटा तो जावपा जायना आज कोण वेळा आनी कोण काळा हे गांव घेवन बसलेले आनी आज हांगा ह्या गांवाक कितें चलपा लागला आनी तुमी पळयता कितें अशें हें केन्नाच चलपा जायना सत्य भावार्थान सांगता हांगा सत्याचे मार्ग चलपा जाय भायलो लोक येवन हे अधर्म करता तें चलपा जायना आमी होच प्रश्न तुमकां विचारतले की खूब वर्सां जालीं तुमकां हे नाच किंवा सावरी वाठाराचें तें देवस्थान आसा तुमचे हातांतल्यानच केल्लें आसा खरेंच हें बुरशीपण जाता वयर जाता माल पडटा गांवच्या लोकांक पडटलें तुजें माल म्हणजे अशें माल पडटा म्हणल्यार माल पडोन आमी थंय चालू केल्या थंय पळय कितलो लोक मेलो पळय बुडोन इतल्या उदकांत तो कित्या खातीर मेलो ह्या खातीर मेलो तो लोक बुडोन आवाज करूना फॉरेस्टान पळय मागीर लिहिल्या कळना आमकां मागीर माल पडले पळय हो सामको बरो नासन पडलो म्हणून समिरा बापूय तेन्ना आमी सगळें तें पळयतरी अशें हें तुमकां जाता म्हणून तेन्ना आमी तें कितली जाणशे मेल्या खबर आसा धबधब्यार ते कोण मेले म्हणटा आमकां कशें कळटलें कित्याक आमकां दोग जाण मेले पयलीं भक्ता भुरग्या धरलो हे पयलीं सांगाय हे दिनूक त्या नाचान धरलेलो पयलीं धरलो आमी हे भुरग्याक न्हू दिनू पयलीं धरलो दिनू तेणी धरलो कितें पण वगीर रावली मोदीन गांवाक पयलीं धरपा जाय देवान बी कित्याक आमकां कळपा खातीर तेणी जागृत केलें म्हणून आमी जागृत जाल्ला इतलें घडोन सुद्दां देवस्थान आसा तुमगेले त्या सायडीच्यान ज्या जाग्यार धबधबो कसली देवस्थान आसा आगडेनाथ आगडेनाथ तो तो सामको व्हड थंयचो ते कोणी तोच नाच न्हावपाचो सगळं लागतं न्हू हें सगळें आनी आज ते कोणी ते भायले लोक येवन न्हावपा लागले हें अशें घडपाचें न्हू तो अधिकार फक्त त्या नाचालो तितून न्हावपाचो पळय आमी चला वयताले न्हू तेन्ना पयलीं लोक कितें जालें उदक कितें ना म्हणटाले तुमी उदक आमगे शेताक पावना म्हणटरी आमी पयलीं केन्ना पावली ना पयलीं सावन चालू आसलें न्हू उदक खंयच्या वर्सा गेले ना आमी मागीर आमी आतां उदक पावना म्हणून आमी न्हंयचे वयर गेले थंय आडी घातल्या त्या आडी आमी सोडले आमकां कोणी सांगलें ना चड म्हणून पावना म्हणून ते आमी आडी सोडले आनी उदक परत वयर गेले आनी आडी घातली आसा ते सोडीत आमी वयर कोणी कडेन धबधब्यार पावलीं धबधब्या वयल्यान आमी वयर सरतरी तें पयल्या उदक तें आनी भायर सोडलें हितून हाडला संडासा हाडला आनी तेवटेन आनी पायप घातली आसा तेवटे सोडला आमच्यान त्या दोंगरार वयर चडों जायना आमी जाणटे चडटो कितें आमच्यान जायना तरी आमी येयलीं आनी घरा कडेन हांगा भुरग्यांक सांगलें आमी भायलो चडटो कितें हे कोण आमकां म्हणून लागले आमी पंच आपया म्हणून पंच कितें सांगता काय म्हणून मागीर आमी तुका राती मागीर फोन केलो यो म्हणून आमी हें अशें सांगता म्हणून आमी पायपां हात लायला ना तेंगेल्या कांय केलें ना कांयच केलें ना आनी मागीर आमी येयलीं घरा आमकां काळोख जालो पावता म्हणल्यार 3 तेंच्यांनी हें बांदलें आहा 3 हितून तेंच्यांनी पायप सोडले आहा डॅम अशी अशें बांदलें आहा ना पूण हें उदक जें तुमी म्हणटा की पायप घातल्या कित्याक उदक न्हंयक येना काबार जाला पायपांचेर उदक बरें मोठें वयता पायपां बरी येदी मोठी उदक हाडलें आनी तें भायर सोडलें तें कोणी घातलें तें आमकां खबर ना न्हू
उदक कोणी केलं म्हणते आमकां खबर ना आमी म्हणून कशें सांगो कोणी केलं म्हणून एक आमगे शेतोड पणांक दवरले आमी बांद दवरला इल्लें शेतां उदक वचना आनी पडोंक दवरली घरा कडेन शेताक एक शेतोड पणांक दवरले आनी अर्द सगळें रोयलें मेलें आनी गयांनी खालें सगळें आमी सोडून दिलें. फॉरेस्टान आतांच आमी तुमचे हुजेर सायबाक फोन मारलो तो म्हणटा की आमी बारीकशें पायप घातला त्या बारीक पायपान इतले फरक पडटा उदकाक बारीक पायप ना बारीक बारीक ना ना, पाय बारीक ना, बारीक ना पायप आमकां तें इंच बिंच म्हणून तें आमकां कांय कळना म्हणून उदक बरें इतली वयता त्या पायपा कितली बांद आसा वयर पयली तुमी ते नवी बारीक बारीक अशें बन हाडले सोडले आमी 3 आडे सोडले 2-3 आमी सोडले सोडले आनी बारीक बारीक फातर काडी दिली कोचरो काडी दिली 3 आडे ते बांद ते सोडले आमी आतां हे वयर जे पायप व्हेला म्हणटा पळय तुमी संडासाक आनी कितें उदक दुसरी कडेन कंटिन्यू चालू आसता थंय भायर वचप ते बरें लांब चालू आहा बरो पयसा नाला हे आमचे कडेन जमना वचपाक. आमचे कडेन जाणटे वयता कितें आमी आनी कोण वचना आमचे बरोबर भुरगे सगळी शेत रोवप चालू आसा काय सोडल्या थोडी थोडी सोडली तर एक शेतोड सबन सोडली कितें म्हणटाले पडंग दवरला आणि आता तुझं पावला पळय एका आतां कितें म्हणपा तुमी कितें म्हणटा की पायप ती बंद करपाचें उदक वयता तें पायप ती सामकी बंद करपाची इल्लें उदक व्हांवता तें न्हय येयल्या जाता ना तें उदक पायप सामकी बंद करपाची तांकां लावपाची काडपाची अशें म्हणून सांगपा ना सामकी बंद केल्या सामकी बंद करपाची. मावून दवरतले आमी कितें सद्दां पळोवंक वचपाना आमी सद्दां पळोवन इतले पयस आमच्यान सद्दां वचूंक जायना उदकाचो विशय खूब सेन्सिटीव आसा आनी ज्या तरेन म्हणलां की सावरी हो भाग 2 तरेन उदकाचो प्रॉब्लेम जाल्लो आसा एक ड्रिंकींग वॉटर दोंगरावयली उदक लोकां खातीर दिल्ली वता आनी दुसरें ज्या एग्रीकल्चरा खातीर हो गांव अग्रसर आसा आनी पीक म्हणल्यारच हे सगळे एग्रीकल्चरांतल्यान तांकां मेळटा जगता आतां उलयता पळय तेजेरूच जगता फॉरेस्टाचो जो प्रॉब्लेम जाल्लो आसा की उदक तेणी हाडयलें म्हणटा पंच ह्या नात्यान तुमकां तेणी आपयल्लें आसा कितें पळयता हो प्रॉब्लेम की सॉर्ट आवट करपा खातीर तुमी फॉरेस्टा कडेन उलयतलीं काय कितें आज सावरीच्या गांवां भितर आयिल्ले जे म्हगेले वार्डां भितर येता हे लोकांनी आपयल्ले आनी तांणी म्हाका सांगलें की तांचे जे हो गांव म्हणटा तो पयलीं म्हणल्यार ह्या लोकांचे जे मुख्य हें आसा तें शेती ते शेती एग्रीकल्चर करूनच हे लोक पोट भरता हांगा कोण अशें बाबा जॉब हे ते व्हडले तशें कांय ना सगळे ह्या हाजेरूच ते करतात सो हांगचे लोकांचें हें आसा की जे वॉटरफॉल आसा थंयच्यान जें उदक जें व्हांवता तें उदक हांकां एग्रीकल्चरा खातीर यूज जाता पुणून ह्या लोकांचें हेंय योगदान आसा की ह्या लोकांनी तें दुसरें जें उदक आसा जें आज बाकीचे नेत्रावळीचे चडांच्या भागां भितर पिवपा म्हणून ह्या लोकांनी मोठे मनान दिल्लें बी आसा सो आज तांकां हें उदक ह्या उदकाचेरूच ते एग्रीकल्चराचेर डिपेंड आसा पूण आतां ह्या दिसांनी म्हणटा ती पयलींच आतां पयल्लें आसा तुमी की उदकाची शॉर्टेज ही सगळ्याक आसा सो तांकां हांगा उदक कमी जावन सुद्दां तांणी थोडें हें शेत तें करपाक पावना पूण जें उदक कितें मेळटालें सद्या तें सुद्दां आज तांकां कमी जालां कारण जेन्ना तांणी बायलांनी सांगलें की आमी पळोवपाक जेन्ना वयर गेलीं तेन्ना ते म्हणटा की पायप घाल्लीं आसा बांद घाल्ले आसा आनी उदक हें सगळें दुसरे वटेन डायवर्ट केल्लें आसा इवन त्या बायलांनी वचून जेन्ना पयल्यान इवन हें केलें फोटोज तेन्ना कळ्ळें ही पायपां म्हाका दिसता फॉरेस्टांनी ते पायपांनी उदक कंटिन्युअस व्हरून जे तांचे टॉयलेट्स आसा ट्युरिस्टां खातीर काय कित्याक तांचे ते हें आसा तांचे बरोबर कामां आसा तांचे खातीर हें म्हाका खबर ना पूण हे टॉयलेट्स किंवा तांचे जे पॉण्ड्स आसा हातूंत भितर हिंका पायप सोडल्या आनी हे पायप सोडले म्हणल्यार जरी तर पायप धाकले आसले पूण ते कंटिन्यूस 24 तास जेन्ना एक उदकाचो फ्लो वयल्यान येता तर तो फ्लो कितलो आसतलो आनी ते 24 तास एकदां उदक वचप म्हळ्यार कितलें उदक थंय वता आसतलें हें तुमकां कळटलें आनी हांगा हें उदक हें कमी जाता सो ह्या लोकांचो एकूच हें आसा की आज आमचे एग्रीकल्चर आज गव्हर्मेंट म्हणटा की एग्रीकल्चर प्रमोट करा जाल्यार अशें जाल्यार जेन्ना हो गांव एग्रीकल्चरा वटेन आसा तेन्ना जेन्ना तांकां उदक हें जाय आनी जें उदक हें नैसर्गीक आसा आमच्या रानांतलें आमच्या दोंगरांतलें उदक हें कोणाचें मालकीचें न्ही सो हें उदक तांचें आडोवचें न्ही फॉरेस्टाक जाल्यार तांचे दुसरे सोर्सीस आसा इवन ते खंयचे टँकर तांचे ऑलरेडी दुसरे हे प्रोजेक्ट्स आसता तातूंतल्यान ते उदक हाडूं शकता पूण ह्या लोकां खातीर दुसरें उदक हांगा एवेलेबल ना जे दुसरो सोर्स आसा तो आज लोकां ड्रिंकींग उदक म्हणून यूज जाल्लो आसा सो आज ह्या लोकांची इतलीच मागणी आसा तें उदक जें पायपांनी हें केलां तें बंद करचें काडचें आनी तें उदक तांकां स्पेशली एग्रीकल्चरा खातीरूच दवरचें कारण आज आतां पळयल्यार तुमी मार्च हो म्हयनो चालू आसा आनी मार्च म्हयन्याकूच जर तर उदक तें कमी जालें जाल्यार आतां एप्रील
एप्रील येतलो, मे म्हयनो येतलो तेन्ना उदकान तांगेली जे शेतां कितें आसा ते पिकावळ सगळी वाट लागून वतली. सो लोकांचेर आज प्रश्न जाल्लो आसा, इवन तांकां आज टेन्शन जाल्लें आसा की हे सरकार हाणें फॉरेस्ट जर तर करता जाल्यार फॉरेस्टान हें समजोवचें. म्हणून आज हांव तांचे म्हऱ्या आयलें आनी विशय खरोच गंभीर आसा आनी हाजेर कितें तरी तोडगो काडपाक जाय. आमी आतांच फॉरेस्ट रेंजर आसा तांचे कडेन उलयल्ले, पूण तांणी जे करता म्हणलां पूण आमी ताजेर रावपाना. आमी कायदेशीर प्रक्रिया आमी तांकां लेटर दितलीं आनी आमी ही पळयतलें की ते थंयच्यान काडचें, कारण हे काडपाकूच जाय. काडूना जाल्यार ह्या लोकांच्या उपजिविकाचेर मोठो प्रश्न निर्माण जातलो. आमी न्हंयचे बद्दल जेन्ना उलयता, सावरी पुरतोच हो विशय ना. सावरी गांव नंतर बाकीचे गांव आयिल्ले आसा आनी उदक त्या गांवा पर्यंत पावपाक जाय, कित्याक न्हंयचेरच आमी जें उदक सोर्स म्हणटा की न्हंयतल्यान उदक शेता खातीर यूज करप आसा. सकल्या गांवांनी होच विशय आयज तेन्ना सावरी हो गंभीर्यान घेतलेलो आसा की उदक ना. सो ह्या खातीर फॉरेस्टान जें कितें आयज उदक आडयल्लें आसा ह्या खातीर तुमी केन्ना मेळटली फॉरेस्टराक? सारकें, कारण हे वयल्यान जे दोंगरार उदक येता ते एक गांवा पुरतना ताजे मुखारूय ते व्हांवत वता. तातूंतल्यान बाकीचे जे शेती बागायती जो लोकांचो आसा, जेन्ना मेन हांगा जेन्ना ताचो इफेक्ट जातलो तेन्ना जेन्ना ते मुखार, कारण मुखार ऑलरेडी फ्लो कमी उरता, थंय लोकांक तर खूबच त्रास जातले. सो हांव इतलेंच तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगता की फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान जर तर हें कितें केल्लें आसा ताणें बेगोच्या बेगीन हें कितें पायपां हें आसा तें काडचें आनी लोकांचो जो उदकाचो फ्लो जो तांचो पारंपारीक उदक आसा, लोकांक जे हांगा एग्रीकल्चर करपा खातीर शेती खातीर उपयोग जाता ते तांचो उपयोग तांकां सोडून दिवचें. आनी तांकां जर तर उदक जाय कितें जाय जाता आनी आनी खंयचे तांचे कडेन सोर्सीस आसतले त्या सोर्सीसांतल्यान ते उदक घेवचें. कोणा कडेन फोटोग्राफ बीन आसा की तुमी गेल्ले फोटो बिटो मारलेले आसा? पायप दाखोवपाक शकता? हे पळय, ही तांणी पायपां घाल्लीं आसा. हे पळय, ही तांणी रानांतल्यान पायपां हाडिल्लीं आसा. हे हय आनी हें उदक कंटिन्युअसली फ्लो जाता? हय. हे पळय, हे पळया तुमी कशी पायप तांणी कांय ती दिसनात, पूण जेन्ना ह्यो बायलो गेल्यो आनी तांणी ते सगळे वचून बारीकसाणेन पळयलें तेन्ना तांकां समजलें की हे अशें पळय लिपून लिपून पोंच्यान तांणी ही पायप घाल्ली आसा. आनी आसा फोटो कोणा कडेन पळय? व्हिडिओ आसा खंय? आनी हे पळय कंटिन्युअस उदक खंय त्या राना दोंगरा वयलें उदक हे पायपांनी ह्या टॉयलेटी भितर फ्लो जाता. पळया पळय, हे पळय हे व्हांवत आसा आनी फ्लो पळयात कितलो फ्लो चलता तो. उदक व्हांवत आसा कंटिन्यू. वावत रावता हे सारकें न्ही, कारण बंद आज करपाक काय कमी हे शेता खातीर उदक आसा हे ते अशें व्हांवोवपाक शकना. तांकां जर तर उदक जाय, तांचे कितें टॉयलेट किंवा तांचे कितें आनी उपक्रम तांणी आनी खंयच्या सोर्सांतल्यान उदक घेवचें. कारण फॉरेस्ट आज जनावरां हांचे खातीर खूब तांचे बजेट आसता ते करता, पूण ह्या लोकांच्या आड येवन तांकां हें करपाक एक्चुअली म्हाका दिसता तो अधिकारूय ना. सो म्हाका दिसना तांणी खंयचे कायद्यान हे पायप बिप घाली आसतली, कित्याक पयलो हे नॅचरल हे गांवचे जो स्थानीक आसा तांचेरूच हक्क आसता. तो हक्क ते अशे फॉरेस्ट व्हरूंक शकनात. कुडवांचेर त्या 5 येता गाण्या मरे आणि ते 3 8 गाण्या जाले 8 रे. 8 खाणयो. सगळ्याक पावता उदक? ना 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 उदक पावना. पावना. शेत सोडून आनी कितें पिकावळ काडटा तुमी? आनी पिकावळ शेतां कितें करपा न्हू तें. आनी कितें करता की आनी? शेतां आनी कितें माडयो माडी मेल्यो उदक माडी मेल्यो माडू हे मेलेल्याक आहा. हो आतां उदक तुमी ना म्हणटा पळय, हे केन्ना साकून हो प्रॉब्लेम जाला? ओनूच जाला काय अंदू चड जालो. अंदू चड जालो. पयलीं कितें लायतालो न्हू. हा. पावना. चड जालो सामको. हे आतां वयर तुमी म्हणटा की पायपां घातल्या की बांद आडयला उदक, हेका लागून प्रॉब्लेम जालो? हय आसतलो. आमकां कळटलें. काय उदकूच सुकलां? तेका लागून जालो. उदक सुकलें ना रे. उदक कोण जाल्यार केलें ना. हा आडयलें. सो अशेंच समज उदक हे समज भायर वचपा लागलें, न्हंयक येवची ना जाल्यार शेतां सोडपा पडलीं? शेत सोडपाचें आनी आमी कितें करपाचें? बांद घालता तो खबर आसा. हो बांद घातला उदक चडना न्हू रे. ओके. हो बांद बंद ना? तो बांद भरून एकाच पावना सारकें ना.
तो बांदतो पावनो शेताच्या करून ते एक शेतोड पणाक उडयले आनी ही बी अर्द उडयले आनी हे रोयले ताका पावना उदक आमगे सुकोन आहा सकल मेली सकल पळोवपाक येता जाल्यार ये आमी आतां पळोवपाक गेल्लो न्हंयचो आनी आमी न्हंय पळोवपाक गेली उतरो काडीत गेली फातर ते उडयत गेली आतां न्हंयक गेल्या आसतना तुमकां फॉरेस्टा वयले जे कामगार आसा ते तुमकां तापयता हय कित्याक येयले काय म्हणून पावला लागले आमकां तुम्ही कितें गाळी बिळी मारली तांकां आमी तांकां काय म्हणना आमी म्हणल्यार फातर आमी फातर काडून येयले म्हणून आडी मात काडले आमी आनी ह्या उदक पळयता तुमी ह्या उदका लागून तुमी जप्त काय म्हणनाका लागून आमकां तुमकां म्हणटा आमकां आनी शेतां आपणान तुका कितलीं वर्सां म्हाका 70 वयर जावन गेली मागीर तुवें सांगपा न्हू ताका 70 वर्सां पूण ह्याच उदकाचेर जगली म्हणून कितली जाल्या आनीक खबर आहा बरं मागे सगळो तेर्म आहा हा सारकी ना रे कितलीं वर्सां तुका तुका वयर जालें 80 लागिल्लें आसा मागीर ते म्हणटा त्याच उदकाचेर जगता काय म्हण तुमी आतां त्याच उदकाचेर जगलीशें जालें ना तेजेरूच न्हू आनी खंयचें दुसरें उदक आसलें ना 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 त्याच वळा उदर त्याच वेळाचेर आनी केन्ना आमी पळोवंक काय वचना त्या दोंगरा आमी केन्ना पळोवंक वचना ओके उदक तर चालू येतालें न्हू रे पयलीं उदक चालू येतालें आमी कित्याक पळोवंक वचपा हें आनी देव आहा न्हू थंगा आमी त्या देवा भिता कळ्ळें थंगा एक देव आहा देवतार उगतालो आहा ताका आमी भिता म्हणून आमी वयर वचत ना कळ्ळें तुका आज ह्या उदका लागून गेली उदक पावतालें न्हू तो आगड्या नास म्हण आहा हांगा कळ्ळें मरे ताका लागून आमी भिता लोकां बी खूब हें केलें तेणी आनी लोकां सगळ्यांक खबर बी आहा अशे तरेन जाता म्हण थंय आनी सकयल आमगे आलवाटीन म्हण देव आहा तें पाडे उदक थंगा येवपा जायना कितें जालें हे धबधबे जे लोक येवन लाग तुमकां त्रास जाले त्रास जाले भरपूर त्रास जाले त्रास जाले म्हणून ना धबधबे पळोवन चला तुमी पळयान चला हें उदकाय अशें तशें करनाका उदकाचें ओके उदक हाडिनाका लोक पळोवपाक पळयानी चला पण ह्यानाच्यान एक सरळ प्रश्न लोकांचो आसा तुमी कितें रेवेन्यू जनरेट करा उदक अशें तशें करनाका उदक आमकां जाय आनी हो वॅलीड पॉयंट आसा ह्या हेजेर तुमी कितें सारकी म्हणटा उलयली इतली वर्स तिने हातू भितर हे काडल्या पावसाळे पडले आसा तिका इतली जाणटी बायल जावन तिका निसर्गाचें उदक हाजी इम्पॉर्टन्स कळटा ती म्हणटा कितें आमची न्हंयो ह्यो आसात तुमी ते पळयात वचात त्या निसर्गाचे बरोबर तुमी खेळ खेळनाका आनी हांवूय तेंच सांगता जे आज उदक जे पिढ्यान पिढ्या चलत आसा जे दोंगर उदक व्हांवत येता दोंगराचें निसर्गाचें तें आज शेतां खातीर बागायती खातीर आसा तें अशेंच लोकां खातीर उरचें कारण हांगा एग्रीकल्चर हेंच मेन आसा ताजे खातीर हें उरचें जनावरां खातीर उरचें फॉरेस्टान जर तांकां कितें करपा जाय तांचे कडेन आनी सोर्स आसा त्या सोर्सांतल्यान दुसऱ्या हातूंतल्यान हें करचें पूण मेन स्ट्रीम जो उदकाचो आसा तो डायवर्ट करचो न्ही एक प्रश्न आमी तुमकांय विचारतले की फाटल्या दिसांनी बोवाळ जालो की नेत्रावळी जे रान आसा तें वायल्ड लायफा भितर शामील जाल्लें आसा आयज त्याच रानांतल्यान येणाऱ्यो ज्यो न्हंयो आसा ते फॉरेस्ट म्हणटा की आमकां उदक जाय आमकां लोकां खातीर उदक प्रोवायड करपाक जाय जे ट्युरिस्ट येता किंवा जनावरां खातीर सो हे जे आयज वागणूक फॉरेस्टा कडल्यान गांवच्या लोकांक दिल्ली आसा ह्या खातीर लोकां मदीं आनी फॉरेस्टा मदीं डिफरन्शिएट निर्माण जाता रोश निर्माण जाता सारकी उलयली तुमी आमी प्रत्येक फावटी इवन जेन्ना विश्वजीत राणी हांगा आयिल्लो तेन्ना हांवें सुद्दां तांकां स्वता एक प्रश्न केल्लो की हांवें तांकां सांगिल्लें की हांगचे जे एम्प्लॉईज आसा तांचें एनवायरमेंट लोकां मदीं फ्रेंडली उरचें कारण लोक ह्या हांगा 1-2 दिसां खातीर ना लोकांक हांगा पिढ्याच्यो पिढ्यो ह्या रानाक बरोबर काडपा जाय सो जे तुमी जे तुमचे कितें कायद्यान तुमचे जे दिलां तें तुमी करचें पूण जे लोक हांगा स्थानीक आसा जे वर्सान वर्स रावतात तांकां कसलीच त्रास जावची न्ही किंवा तांची जी कितें परंपरा आसा जे देव देवस्पण आसा जशें की आतांच तुमी आयकलें की ती म्हणटा की वयर तांचें देवस्पण आसा किंवा सकयल तांची आनी कसली देवी आसा ताका थंय बुरशेपण कोता येना सो आज हे लोकांनी हाचो अर्थ असोच सांगपाचो की उदक हें पावित्र्य आसता उदक हें दूशीत जावूं जायना सो हें सुद्दां ह्या जाणट्या बायलांक कळटा सो लोकांनी इवन फॉरेस्टांनी हें समजोवपा जाय जे कितें टॉयलेट्स हें बांदल्या आज न्हंयो आसा न्हंया भितर फाल्यां हाजो दूशीत हें संसर्ग जावं शकता आज हे लोकांनी देवाच्या रुपांनी देवाच्या नांवान एक भंय घालून आज हें केल्लें एक पूण तें तातूंत भितर एक सायन्स आसता लॉजीक आसता कारण उदका मदीं घाण गेली जाल्यार तें आमच्या पोटाक वता किंवा जनावर हें जाता तुमकां रोग जाता सो तातूंतल्यान एक लोकांनी पयलींच्या आमच्या लोकांनी एक देवाचें नांव घालून कारण देव म्हणटकीर आमी भिता म्हणटकीर आमी उदकाक कांय वायट हें करनात उदक हें निरोगी रावता हें ताजें मदलें शास्त्र हें सो आज ह्या बायलां लोकांनी हें पावित्र्य दवरिल्लें आसा आनी म्हाका दिसता जेन्ना फॉरेस्ट हांगा पळयतात आनी तेंय मेनटेन करचें आनी लोकांक जे पयलीं भशेन जे आमचो गांव आसा निसर्ग रमसम तो आनी थंडकायेन हें लोकांक रावपाक तांणी मदत करची हो विशय जो आयज सावरी साकून उद्भवलेलो आसा
कितली पर्यंत सॉर्ट आउट जातलो अशें दिसता तुमकां? हो विशय सॉर्ट आउट जावपाक जाय, कारण हांव म्हजें पयलींच हें उदका खातीर केन्नाच नो कॉम्प्रोमायज, कारण एग्रीकल्चर हें आज प्रमोट जावंकूच जाय, कारण एग्रीकल्चर ना जाल्यार आमी मुखार आमी जगतलीं कशीं, कारण जेन्ना ही शेतां भाटां पडंग उरतलीं मागीर ह्यो जमनी हें जातल्यो. सो आज हें एग्रीकल्चर हें ग्रीन कवर आसा उरूंकूच जाय, कारण हांगा आमी म्हणटा लोक हांगा स्पेशली आज भायल्यान येता की हांगा नॅचरल ऑक्सिजन आसा म्हणून, हांगा प्रदूशण फ्री आसा कित्याक, आनी हें सगळें कित्याक जाता, हांगची ग्रीनरी आसा म्हणून. जेन्ना अशें उदक हें अशें कमी जातलें, लोक जेन्ना हें रोवपाचें सोदतले हें करतले, सो हांगा गांव हांगा नश्ट जातलो. निमणो आमी एक प्रश्न विचारतलो तुमकां की सरकार म्हणटा की ट्युरिजम वाडपाक जाय आनी ज्या तरेन ट्युरिस्ट नेत्रावळी येवपाक लागल्या, रेवेन्यू जनरेट जाता, सरकाराच्या तिजोरीक वता, पूण जो रेवेन्यू एग्रीकल्चरांतल्यान गांवच्या लोकांक मदत करतालो तो रेवेन्यू आयज खंय तरी कट ऑफ जाता कित्याक उदक ना. ह्या खातीर सरकाराक तुमी कितें सांगतले? सरकारान ह्योय गोश्टी चिंतपा जाय, कारण एग्रीकल्चर आनी ट्युरिजम हे दोनूय गोश्टी सरकाराच्यो दोन फाटे. सो सरकारान रेवेन्यू हाजेर हांव कांयच उलयना, पूण ताजे बदला जे स्थानीक लोक आसा, जे हांगचे भुमिपुत्र आसा, ते भुमिपुत्राची जी हक्क आसा, जे उदक किंवा हें आसा ते ताजे खातीर सरकारान खंयचीच कॉम्प्रोमायज करची न्ही. आनी लोकांकूय मागता की आज आवाज उठयलो, आज तुमी बरें केलें. हांव तांकां खरेंच तांचें हें दिसता की ते जाणट्यो बायलो सुद्दां मुखार आयल्यो कित्याक तांकां दिसता की आपली गांवचें जें उदक आसा तें उरचें, कारण आपली फाल्यां भुरगीं आसा, तांची आपली नातरां आसा, तांचे खातीर हें शेत हें उरूं जाय. सो आज हें उरपाक जाय, आनी आज तांणी जर आवाज उठयलो ना जाल्यार फाल्यां फॉरेस्ट इल्ली करून आनीकूय उदक डायवर्ट करतले आनी तांची सगळी पिकावळ मरून वतली. सो देव बरें करूं. थँक्यू. सावरी गांवाक जी देवस्थानां आसा तांकां गोश्टकार म्हणटा तो जावपा जायना. आनी हे वॉटरफॉल म्हणटा तुमी, तो वॉटरफॉल न्हू, ती नासाची कोण, आनी तितून नाच नावता, आनी ती सगळी बुरशीपणां तुमी केल्या आतां.